पोलिसांनी कोणाकच क्लीन चीट दिवंक ना। चौकशी अजून चालू आसा। सरकारी नोकऱ्याच्या घोटाळ्याविशीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। जाल्यार दुसरे वटेन भाजपाचो आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार म्हणटा, भ्रष्टाचाराचे सापळे आता भायर पडटात। आपल्या कार्यकाळात पारदर्शकता आसली, सरकारान मुळाकडेन वचपाक जाय अशें आदल्या मुख्यमंत्र्याकय दिसपाक लागला। सरकारी नोकऱ्यांच्या स्कॅमात बरेच जाण सापडिल्ल्यान गोंयांत कौदळ जाला। लोक खासगीत मोठी मोठी नावां घेतात, पूण उक्तेपणान कागाळी करपी थोडेच फुडें आयल्यात। पूण राजकारण्यांचो आशीर्वाद आसा, पुलिसांकय धरल्यात अशी चर्चा कानार पडल्या उपरांत डीजीपीन दोनय एसपींक बरोबर घेवन उजवाड घालपाचो यत्न केलो। पूण पत्रकारांच्या प्रस्नांक जाप दितना डीजीपीन क्लीन चीट हे उतर वापरूंक ना अशें सांगले। एक गजाल माझ्या लक्षात येना की हांव ती प्रेस कॉन्फरन्स पळयता हांवें डीजीपी कडेन उलयलें। डीजीपीन खंयसरूच क्लीन चीट हो शब्द वापरूंक ना। परत एकदां रिपीट करता, हेंच्यांनी खंयचो क्लीन चीट शब्द आसलो म्हाका कळना। इन्वेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन आनी इन्वेस्टिगेशन केल्या उपरांत कोणूच सुटचो ना। पुलीस इज ऑन रायट ट्रॅक। पयल्यान पयलीं म्हणजे हे सोमोटो गव्हर्मेंटान सुरू केल्लें म्हणजे एक केस येयल्या उपरांत हांवें अपील केला लोकांक ओके येवन रजिस्टर्ड करा म्हणून। ताच्या पयलीं कोण करिनासले, भिवन सगळे घरान रावले आनी त्या खातीर ह्या केसीत पूर्णता ट्रान्सपरन्सी आसा। पुलिसांक फ्री हँड दिला, तेंच्यांनी जितक्या जाणांक सगळ्याक कोणाक अरेस्ट करपाचें तेंची खरो इन्वेस्टिगेशन करपाचें कोणूच सुटचो ना। इन्वेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन, कोणूच सुटचो ना म्हटल्यार कोण एक सुटचो ना। त्या ती इन्वेस्टिगेशन डिटेलान चालू आसा आनी खंयसरूच तेणी क्लीन चीट हो शब्द कोणाक वापरूंक ना। इन्वेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन म्हणून सांगला। ओके। जाल्यार भाजपाचो आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान पैसे दिवप्यांक दोष दितानाच पैसे मागून एजंटगिरी करपी गोळक्यांकडल्यान सादूर रावपाचो उलो मारला। आपल्या कार्यकाळात नोकरभरतेत कशी पारदर्शकता दवरपाचो यत्न केलो तेवूय तेणें सांगले। आयकात, पुराय घोटाळ्याची स्वतंत्र चौकशी करून ह्या प्रकरणाच्या मुळात वचपाक जाय, पार्सेकारान मागला। ज्यो गजाली आलमारीतसून भायर पडटात ते दुर्दैवी आसात। भ्रष्टाचाराचे सापळे जे केन्ना इतले इमॅजीन करूंक ना अश्यो गोष्टी घडल्यात। नोकरी ही मेरिटाचेरच मेळोंक जाय, नाजाल्यार मेरिटोरियस विद्यार्थी शिकतात, बरे मार्क घेतात आनी 5 क्लासान पास जाल्लो विद्यार्थी प्रशासनान वता, ही जर गजाल जाली जाल्यार ती घातक आसा। ऑफिसरान, पुलीस ऑफिसरान कित्याक सांगलें हांव नकळो, पूण 2014-15 ही गजाल सुरू जाल्या म्हणटात। 2014-15 म्हजें सरकार सुरू जाल्लें। म्हाका काय केन्ना ह्यो गजाली म्हज्या नदरेक पडूंक ना, कानार येवंक ना आनी अश्यो गजाली जावच्यो न्हय म्हणून हमें वेळोवेळी काळजी घेतलेली। मैडम, ये केस का मामला में कितना सालों से ये फ्रॉड हो रहा है? This is happening since the year 2015, 14-15. म्हणजे एकदा नर्सिसची भरती मोठ्या प्रमाणावर केली, 300-350 नर्सिस। त्या वेळार इतले मोठ्या संख्येन म्हाका दिसता गोंयच्या आरोग्य खात्याच्या इतिहासांत येदे मोठ्या संख्येन नर्सीस घेतलेले नासतले। पूण हांवें जे इंटरव्यू कमिटी आसा ताका हांवें सूचना दिल्ली थ्रू डायरेक्टर की जश्यो बॅचीस पास आवट जाल्या नर्सिंगाच्यो त्या प्रमाणे प्रिफरन्स दियात। म्हणजे 4 वर्सां पास जावन जाली, 3 वर्सां पास जावन जाली ती थंयच आसात आनी ओनूच्या फ्रेश पास आवट जाल्ल्यांक घेतल्यात अशें जावचें न्हय आनी त्या पद्दतीन घेतलेले। हांवें समारोपाक हांवें तांकां विचारलेलें ओपन, तुमी हातूंतल्यान कोणीय तरी नोकरेक लागून पयशे दिल्यात काय, जाल्यार मातशें फ्रँकली सांगचें म्हणून। कोणूच उलयना आनी कोण हें ओपनली सांगचेंय ना हें म्हाका कळ्ळें। मागीर हांवें एक उपाय दवरलो, एक बॉक्स दवरता म्हटलें। त्या बॉक्सांत आपलें नांव घालिनासतना जर कोणी पयशे घेतलेले आसा, कोणाक दिल्ले आसा, त्या व्यक्तीचें नांव घालचें आनी कितली ती रक्कम घालची, म्हणजे म्हज्या माहिती खातीर। पूण दिसभराच्या त्या वर्कशॉपांत आमकां
एकूय गजाल फुडें आयली ना असली केस. हांवें ताच्या नंतर टिचर्स घेतल्यात. त्या वेळार हो एक्सपेरिमेंट केल्लो की येद्या विश्वासान जे लोक येवन पयशे दितात, ज्या लोकां कडेन पातये येतात, ताचो अर्थ त्या लोकांनी पयलीं कोणाची तरी कामां केल्लीं आसतात. अरे अमक्यान अमक्याचें काम केलें, तें अमक्या लाखांक पडलां, का दुसरो वयता गिरायक, ताणें दुकानांत हाडलेलीं नासतात. आनी तातूंतसून हो रोग फोफावला. मोठ्या प्रमाणार आयच्या तरुणाईचेर अन्याय जाल्लो आसा. म्हणजे एका जनरेशनाचेर अन्याय जाता अशी स्थिती आसा. हे एकदाचें तरुणांक खास करून ही खात्री जावंक जाय, जालें तें ओके, आतां हियर आफ्टर जावचें ना. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी मुझेफ शेख.